आयतार 27 ऑक्टोबर सद्या काळाचो 30वो आयतार. मुखेल वळ. ओच तुझ्या भावार्थान तुका बरो केला. नियाळाक आदार. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूचेर भावार्थ आसप ही एक गरजेची वस्त. तशेंच आमी जेजूक सदांच आमच्या जिविता खातीर दिनवासूंक जाय. एक गरीब बापूय आपल्या पुताक भायल्या देशांत कामाक धाडूंक जाय म्हूण खूब त्रास काडून दुडू एकठांयतालो. पूण फावो तो दुडू एकठांय करूंक जायना म्हूण तो एका दिसाक आपल्या शेजाऱ्या थंय उदार दुडू घेता आनी ताका आस्वासन दिता, म्हज्या पुताक नोकरी मेळटूच दुडू परत दितलो म्हूण. पुताक नोकरी मेळटा, गरीब आसलो घोराबो बरे तरेन खुशाल जियेता. पूण शेजाऱ्या थंय घेतलोले दुडू परत करूंक विसरता, ताका भेट पर्यंत दिना. ह्या गिरेस्त शेजाऱ्यान आपल्या गरीब शेजाऱ्याक उदार मनान आदार दिलो. पूण हो बापूय अनुपकारी जालो. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू बार्तिमेव नांवाच्या कुड्ड्याक बरो करता आनी जेजू ताका नव्यान नदर फावो करता. जेजू म्हणटा, ओच तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. कुड्डो जेजूक दिनवासता आनी जेजू फाटल्यान वेता. जेजू आमचेर सगळ्यांचेर नदर दवरता. आमच्या पिडेन कोश्टा वेळार आमी जेजूक उलो करता. न्हयच फकत कोश्टा वेळार पूण आमचे खुशालकायेन जेजूचो उगडास करुया आनी सदांच थीर भावार्थ फावो जाता त्या पासत त्रिएका देवाक दिनवासुया. म्हजो थारा खालती आनी उपकारी काळजाची आनी जेजूचेर थीर भावार्थ दवरूंक हांव वावुरतलें.